दीनदयाळ स्वास्थ्य योजनेखाला 6 लोकांच्या फॅमिलीक चडांत चड 5 लाखां मेरेन विमो दिवपाची येवजण भलायकी खात्यान तयार केल्या। भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान बुधवारा मिडियाक ही माहिती दिली। ऑक्टोबर मेरेन जीएमसीन बायपास सर्जरी करपाची व्यवस्था जातली अशें पार्सेकारान सांगले। कॅथ लॅब चालू करपा खातीर 60 कर्मचारी घेतले। नर्सिंग स्कुलांतल्यो सुवाती वाडोवपा खातीर सरकारान कावन्सिलाक अर्ज केला। टेक्निकल बीड ओपन जाले, फिनान्शियल बीडूय ओपन जाला। आमच्या स्पेसिफिकेशनाक जुळणारी एकच कंपनी असली। फायल आमची मूव जाता। फिनान्शियल बिडाक एप्रुवल गव्हर्नमेंटाचे म्हज्या अंदाजान आठवड्याभरान मेळटले। द फायल इज इन मोशन आणि फायनान्शियल बिडाक एप्रुवल मेळ्ळ्या नंतर वी विल प्लेस द ऑर्डर। साधारण 3 म्हयन्यात डिलिव्हरी दिवप आणि इन्स्टॉलेशन हे जातले। Government is in the process of creating 66 number of additional posts are under one roof. So courses सुरू करपाची योजनेतून खूप पुढे गेला। सिलेबस आमचे तयार झाला। Courses are Bachelor in Physiotherapy or Bachelor of Physiotherapy, मागीर Bachelor in Occupational Therapy, Bachelor in Optometry, Bachelor in Medical Imaging Technology, and Bachelor of Audiology, and one more Bachelor in Anesthesia Technology. आता आम्ही अशा प्रकारची योजना केल्या जितून जी इम्प्लिमेंट केल्यामुळे अन्य सगळ्यो मेडिकल ज्यो योजना आसात ह्यो विड्रॉ करूंक मेळटली आणि एकच चलतली विच विल कवर ऑल पीपल। फॉर अ फॅमिली ऑफ 2 इट इज 2.5, मागीर 50-50 वाडयत वचप। फॉर अ फॅमिली ऑफ 3 इट इज 3 lakhs, फॉर अ फॅमिली ऑफ 4 इट इज 3.5, फॉर अ फॅमिली ऑफ 5 इट इज 4, आणि फॉर अ फॅमिली ऑफ 6 इट इज 4.5 lakhs. सो इतल्या पर्यंत अप टू 6 मेंबर्स। 6 मेंबरां वयर जर आसत जाल्यार he will go for a second card. लोकसभा वेंचणुकेक दक्षिण गोंयान भाजपाच्या 3 नावांची सध्या चर्चा चल्ल्या। फाटले फावट नरेंद्र सावयकार राविल्लो, मात हे फावट भाजपाक 60तले मतांचो हुस्को आशिल्ल्यान सावयकाराचे जोडयेक विल्फ्रेड मिस्किता आणि दामू नायकाचे नाव येता। मात मिस्किता म्हणटा पक्षान तिकेट दिल्यार पसून नाका। दामूत मात इत्सा उक्तायल्या। सावयकारान तयारी चालू केल्या। 2009तले लोकसभा वेंचणुकेन दक्षिण गोंयान भाजपाचो नरेंद्र सावयकार राविल्लो। सार्दिना आड तो पडलो तेन्ना भाजपा गोंयान सत्तेन नाशिल्लो। हे फावट मात 3 जाणांची नांवां येतात। भाजपाक 60तले मतांचो हुस्को जाला म्हूण 60न तोंड वळख आशिल्ले मिश्कीत आनी दामूचे नांव। मात विल्फ्रेड मिश्कितान रेसींतल्यान पयलींच नांव काडलां। आपल्याक वेंचणूक लढपाची इत्सा ना हे पक्षाक खबर आसा अशें मिश्कितान प्रुडंटा कडेन उलोवन दाखयलें। I am not interested to contest, and I have decided not to contest elections. Party knows that I am not interested, and they will not force anybody or ask me to contest. There is going to be Narendra Modi wave, so it doesn't matter who contests. We are going to win both North and South Goa. मिश्कितान आंग काडिल्ल्यान आता दामू नायक आनी नरेंद्र सावयकार रेसीन उरल्यात। दामून तयारी केल्या। पक्ष कितें थारायता ताची तो वाट पळयता। मात आपल्याक मेळिना तरी भाजपाचोच उमेदवार जिखतलो हे दामू उलोवन दाखयता। लोकसभेच्या दृश्टीन पार्टी जो कितें विचार पार्टीचो जो कितें विचार आसा तो आमकांच मान्य आसा। कारण समजा पार्टीन जर सांगलें की ह्या इलेक्शना खातीर तुवें लडपाक जाय जाल्यार डेफिनेटली हांव पार्टीचें मान्य करचें पडटलें। उरले नरेंद्र सावयकर आनी म्हजे मदें आमी दोगी मित्र, विशयच येना तसो। पार्टीन समजा ह्या वटेच्यान विचार जर म्हजो केलो एकमेकाक आमी सहकार्य करीत आसा। तो म्हज्या खातीर काम करतलो, शेवटी पार्टी खातीर काम करतात आमी। मात नरेंद्र सावयकारान थंडपणान आपलो वावर चलयला। पक्षान भितरले भितर गो अहेड दिल्ल्या भशेन सावयकार सध्या दक्षिण गोंयान सगळ्याक भोंवता। उमेदवारी अधिकृत जाहीर नासली तरी सरकारी आनी पक्षाचे हेर कार्यावळींनी ताका शिस्तबद्ध प्रोजेक्ट करप चल्ला। मात ह्यो गजाली तो प्रुडंटाच्या कॅमेराचेर उलोवंक तयार ना। कितेंय आसले तरी भाजपान निमणे 60तले मतांचे गणित कशें आनी कोणा वरवीं जुळयता हें पळोवपा सारकें। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव।